Welcome back to Ingwa News. A 2-foot-long Indian spectacle cobra was found in kitchen of house near the Shambhala guest house, Koiraitwado, Karmolye. This snake was safely rescued by John Fernandez, preventing any harm to residents. माझे नाव जीन फर्नांडीस. हांव रावता कामोली कोयराट वाड्यार. हांव इग्नेशियस काळिदासाची नेबर. थंयसर आयज एक इंडियन स्पेक्टिकल कोब्रा रेस्क्यू केला पळय तेचे हांव नेबर. जाले 2 सुमान आमचे पोस्टान एक पार्रो इंडियन स्पेक्टिकल कोब्रा बायकार लिपलोलो. म्हाज्या चेड्यान तो पळयलो आनी जॉन फर्नांडीसाक कॉल केलो. तो एक वदें वर जाता म्हणून सर येयलो आनी ते बायक उसोवन तेणें ते इंडियन स्पेक्टिकल कोब्राक रेस्क्यू केलो आनी आपणाच्या नॅचरल हॅबिटाटान ताका रिलीज केलो. देव बरें करूंक म्हणटा जॉन फर्नांडीसाक आनी समीत सायेदाक. तेणें आमचे 2 इंडियन स्पेक्टिकल कोब्रा रिलीज केले 2 वर्सां फाटीं. हांव सांगूंक सोदतां आमचे भाव भयणांक की हे स्पिशीजांक आमी प्रोटेक्ट करूंक जाय, कित्याक आमचे इकोसिस्टम ते बॅलन्स करतात. आमी ताका रेस्क्यू करूंक जाय, मारूंक खावना तांकां. देव बरें करूंक म्हणटा साईदाक आनी जॉनाक आनी ऑल एनिमल रेस्क्यूरांक. थँक्यू. तुजें नांव कितें? माझे नाव कालिदास इग्नेशियस फर्नांडीस. हांव रावता कामुल्ले खोयराट हांगासर. आनी हो सोरोप तुजे इंडियन स्पेक्टिकल कोब्राचो पळय नजरेक कहो दिसती पडलो? तो म्हणजे आमी कितें आतां सांगेचे आपल्या सिलिंडरा कडेन वयता गॅस पेटोवपाक, तेन्ना आमची ती माजरां आसली ती तिगांय जाण सारकी पोंग लागली म्हणून बसतो डावट लागता म्हणून आमी पोंग गेल्यो पोंदा. तर बायल म्हणूंक लागली म्हाका आरे कोण आहा हय दिसता हांगासर. हांव पोंग गेल्यार हांवें ताका वळखलो सारको आंगाचेरूच तेच्या. तो कोब्रा आसलो. मागीर हांवें म्हाज्या नेबराक जोएल फर्नांडीसाक फोन मारलो आनी जोएलान मागीर त्या एनिमल रेस्क्यू स्नेक चार्मर जॉन फर्नांडीस तेका फोन मारलो आनी तेका रोखडोच आफयलो. मागीर तो अर्द्या सुमार तो येयलो आनी मागीर तेणें 10 मिनटांनी तेका रोखडोच धरलो आनी किचनान भितर बरो आसलो व्हडलो आनी तेका धरलो आनी मागीर तेका पोतयेन घालून तेणें येलो. मागीर हांव तेका थँक्यू म्हणटा जॉन फर्नांडीसाक आनी तसोच जोएल फर्नांडीसाक आमच्या वाड्या आसलो की तेणें तेका रोखडोच इन्फॉर्म करून हाडलो म्हणून. आनी केन्नाय कितें जालें जाल्यार आमी ताका फोन मारीत जाल्यार रोखडोच जोएल फर्नांडीस ताका आफयता आनी रोखडोच तो येता वयता भुरगो आनी बरे भशेन पावता. आनी फाटल्या दिसांनी तिंगेरूय आसलो, तोच बायकीन आसलो सोरोप कोब्राक. तोय धरून तेणें मागीर तोच येयलो. आनी हांव हेकाच लागून म्हणटा माजरां बिजरां घरान आसोंक जाय ती हेका लागून, कित्याक ती माजरां तुका सारको अलर्ट करतात घरान. कितेंय आहा जाल्यार जावं हुंदीर जावं सोरोप आनी कितें तेचें तुका कळटा बाबा कितें ना कितें आहा म्हणून. आनी वन्स अगेन थँक्यू म्हणटा जोएल फर्नांडीसाक, ताका आमच्या जॉन फर्नांडीसाक आफयलो म्हणून रोखडो आनी तो सोरोप धरून येयलो म्हणून. आतां कालिदास तुजे जीव मातशे शांत जाले न्हू? हय, आतां जीव शांत जालो म्हणजे कितें आहा आमकां आतां झेम पडटली राती जाल्यार कोब्रा म्हणना फुडें आंग शिशित्ता पयलें.